भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। विळापाच्या पुस्तकान 22:22 ह्या सकाळच्या वेळा देवाची उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा बघायचें आमचो दीस आशिर्वाद आसूं आमचो दीस बेसांव आसूं जांफरो कश्ट आसा दूख इराणे बेसार आसा जैत आमच्या सोम्यान वेला आनी तसो सोमी आज आमकां राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो आशिर्वादांनी बेसांवांनी आमकां तो भरतलो ताचे कृपेन आमकां तो वेंगोन धरतलो। उतार म्हणटा विळापाच्या पुस्तकान 22:22 लेमेंटेशन चॅप्टर 3:22 अशें म्हणटा की सर्वेस्पराचो विस्वासी मोग केदी सोंपना। सर्वेस्पराचो विस्वासी मोग केदींच सोंपना। सर्वेस्पराचो विस्वासी मोग केदींच सोंपना। सर्वेस्पराचो विस्वासी मोग केदींच सोंपना। केदींच सोंपना। परतून आमकां म्हणटा की ताच्या काकुतीक केदींच अंत ना। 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 परतून म्हणटा की वळी 23 वर्स म्हणटा की हर सकाळी ती नवी हर सकाळी ती नवी आणि म्हणटा खरेंच वर्ते तुझे विश्वासी पण सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा एक पुटी सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना। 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 ताच्या काकुती केदींच अंत ना। ताच्या काकुती केदींच अंत हर ना। सकाळी ती नवी हर सकाळी ती नवी खरेंच वर्ते तुझे विश्वासी पण खरेंच वर्ते तुझे विश्वासी खरेंच पण वर्ते तुझे विश्वासी पण खरेंच वर्ते तुझे विश्वासी खरेंच पण वर्ते तुझे विश्वासी पण खरेंच वर्ते तुझे विश्वासी पण आभा बापा आभा बापा मोगाळ बापा मोगाळ तुका बापा आमी अर्घ दिताव तुका आमी या अर्घ सकाळीच्या वेळा या सकाळीच्या वेळा या तुका आमी सकाळीच्या स्तुती वेळा करताव तुका आमी स्तुती जेजू करताव सडवंदरा जेजू सडवंदरा म्हज्या आस्त्र्या म्हज्या बरवश्या आमी तुका वाखणटा पवित्र आत्म्या म्हज्या बुजवंदरा म्हज्या आदारा आमी तुका स्तुती करताव स्तुती करताव हालेलुया हालेलुया मगाशनो
अपुरबायशी उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमी जण एकल्यानी उसारला आनी त्या उतराचेर आज आमी भरवसो आमी दवर नासा. म्हज्या मगजच्यानो इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 23:3 आणि 5 एकडे पळया. आयसाय चॅप्टर 43 वर्स 4 and 5 एकडे वाचचे आमी. तू म्हजे दिश्टीन मोलादीक देखून, तू म्हज्या दृश्टीक मोलादीक देखून तुका मान फावो, तुका मान फो. तू म्हज्या दृश्टीक मोलादीक. बायबलाचे बापूरबायचे उता तुमकां कळीत आसा. आमी हरी एकली देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक. आज ल्हानशेक हांवें वाचली काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक कापसाचो रूख आसलो खंय, तातूंत जायते कापसाची बियों जाताली आनी बरो रूख एक रानांत आसलो खंय. आनी प्रत्येक तरान जायते कापसाची बियों जाली आनी फुटोवन भायर वेचो वेळ लागीं पावता आसतना एक कापसाची बियों एकामेका म्हणटात की येदोळ म्हणशी आमी आवय सांगा चिपकोन आसले. हांव आतां आमी खंय वचून पडटा म्हण आमकांच कळीत ना. येदोळ पळय आमी बाबा भयणी सगळे भाव भयणी आमी सगळे सांगाता, प्रत्येक तरान आमी सांगाता आसले. हांव आतां आमी उडोवन खंय खंय वेता म्हण आमकांच कळीत ना. अशें मोगाचें न्हू. तशें म्हणटा आसतना थोडे दिसा त्यो फुटल्यो आनी सगळी एका एका सुवातेर वचून पडल्यो. थोडी त्या झाडाच्या मुळान आवयच्या मुळां आवय जड आसा ताच्या मुळान पडले ते बी बारीक वा हांव आवय सांगात आसा कांयच प्रॉब्लेम. आनी इल्ले आनीक बी आनी इल्ले मुखार पडले वा व्हड ना एटलिस्ट आवय पळोवंक मनीस बी जाता न्ही की म्हाका. आनीक बी आनीक खंय वचून पडले. एक बी जायत्या पयस वचून पडले, जायत्या पयस पडले एक विधान सौदाच्या बऱ्या हायवेर वचून पडले. हायवेर वचून पडटा आसतना सगळ्यांनी त्या बियांक लोटले, ताचे वयर गाडी गेली आनी ते लास्ट सायडीर धरणीर येवन पडले. आनी पडटा आसतना सगळ्यांनी त्या बियांक खोटयले, ह्या बी लुटून मुखार व्हेले. आनी एका मनशान मातये सांगाता लोटता आसतना विधान सौदाच्या गार्डना भितर ती बी वचून पडली. म्हज्या मोगाचें जेन्ना लोकांनी पांयान गुड्डायता आसतना, पांयान माडयता आसतना, लढता आसतना ही बी म्हणा लागली खंय देवा हांव खंय येवन पडला. सगळो लोक मस्तितात, लढतात, आज परत खोटयते आसात. हांव खंय येवन पडला. तेच बी म्हज्या मोगाचें कोणा एकल्याच्या पांयाक शिरकोन एकच पटी लोटून पडल्या वेळा विधान सौदाच्या त्या गार्डनान ती बी वचून पडली मात्र न्ही म्हज्या मोगाचें त्या गार्डनात तो माली सदां उदक घालतलो. ते थंय किरलाले, वाडले, बरें सारें ताका मेळ्ळें. बरो एक कापसाचो रोग जालो. लोक ताका पळोवन संतोश भोगूंक पावलो. लोक ताका पळोवन इतलो कुशल जाले. वा ताका पळोवंक जायते लोक लागीं येवंक सुरू जालो. आनी प्रत्येक तरान त्या मालिकान ताका जागृतकाय खातीर बऱ्या रितीन एक वय आनी बांदून मात्र न्ही की त्या रुखाक बरें करून पळयलें. म्हज्या मोगाचें एक काणी जावन आसा. ह्या काणयेंत तुमकां कितें शिकोवंक मेळटा. आज जावं फुरो आमच्या जिवितांत आमी खंय पडल्या, आमकां कोणी लोट्टे आसा, खेणटे आसात, आनी कितें करते आसात, दुखयते आसात, आमच्यानी कांयच ना. आज सगळें बरबाद जाल्या बरी जाला. उडास दवरया. उतार म्हणटा तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसा. तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसाय. संवसारान तुका लोटला, संवसार तुका खेणला, संवसारान तुका आज इन्कार केला जावं फुरो. तूं संवसाराच्या दृश्टीन आज कांयच नातलो. म्हज्या दृश्टीन मोलादीक. म्हज्या मोगाचें आमी संवसाराच्या दृश्टीचे आयकून कावचेन पडटा. संवसाराची दृश्टीचे आयकून आमी सांबण पडटा. संवसाराची दृश्टीचे आयकून रात आनी दीस दुकां गळयता. जाल्यार तसो मी म्हणटा तूं पुता संवसार तूं कितें म्हणून दी. संवसाराचे खंतीर तूं पडा नाका. संवसाराची उतरां कान दिवन तातूंत तूं खर घर पडा नाका, सकयल पडा नाका. हांव तुजो देव, तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसाय. परतून वाचचें आमी इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 23:3 वळी 4 आनी 5 एकडे वाचचें. तू म्हजे दिश्टीन मोलादीक देखून
तुका मान फावो आं. आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुजे बदलाक मनशांक दिता मनशाक दिता मुखार आनी तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्रांक दिता राष्ट्रांक दिता मुखार भिये नाका भिया नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा हांव तुज्या सवे आसा. म्हज्या मगाची आमी कितले त्या सुम्या सांगता चिपकोन रावता. आमचो देव म्हणटा भिया नाका. आमचो देव म्हणटा तूं रिणार पडला भिया नाका. आमचो देव म्हणटा तूं विजाक सांपण आज घरगत आसतना काम नासतना वळवळत आसतना म्हज्या पुता भिया नाका. तर आमी कितले त्या सुम्या ते आसा. आमी कितले त्या सुम्या चिपकोन आसा. म्हज्या मगाची आमचे कश्ट कोण परिहार करता. कोण आमकां बचावी लाभयता. कोण आमकां आदार दिता. कोण आमकां उदरगते पावयता. कोण आमच्या जिविताक एक वाट दाखयता. तसो जेजू नाही गे. तसो जेजू नाही गे. तर आज म्हज्या मगाची ती बी जेन्ना त्या रोड सायडीर पडल्या वेळार ती बी म्हणाली हांव खंय पडला. लोक म्हाका खोंटयतात. प्रत्येक तो लोटतात. मात्र न्हय गे आज गुड्डयतात. तीच बी उचलोन गार्डनान पडल्या वेळार जेन्ना जड जाले रूख जावन सुबी सुंदर कापूस दिता आसतना प्रत्येक थरान सगळो लोक त्या रुखाक पळोवंक लागलो. उडास दवरया. आमी आज त्या सुद्दां पडल्या जावं फुरो परतून आमकां सुंदर गार्डनान नीट उबे करूंक त्या देवा कळीत आसा. आयजाय चॅप्टर 60 वर्स 1 म्हणटा तुवें परसळोंक जाय. उठ परसळीक सा. तुजो उजवाड सदांच तुज्या मुखार आसा. तुजो उजवाड सदांच तुज्या मुखार आसा. जुवा प्रमाणे शुभरता 28 वळी 12 म्हणटा जेजूस ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा. हर एक दिसा तुवें उजवाडान जिवच्या खातीर तो जेजू शिकयता. तो आमकां शिकयता. पुता तुवें उजवाडान जियेचें जाल्यार म्हज्या मेटा काड. म्हज्या पावलागान चल. कित्याक म्हणल्यार हांव तुका शिकयता. हांव तुजो शिकोणदार जावन आसा. हांव तुजो आदार जावन आसा. त्या खातीर म्हणटा की आमकां जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 हांव तुज्या मोदे रावून तुका जैत दितालो तुजो देव जावन आसा. आज आमकां जावं फुरो पांयान कोणें खोंटोवंक ना. आमकां पांयान कोणें गुड्डोवंक ना. उतराद्वारी कठीण उतराद्वारी सोलवणे द्वारे मोस केल्ल्या द्वारे अन्याय जाल्ल्या द्वारे आमी आज घरगाते आसा. मगाच्या भिया नाका. आमचो देव व्हरतो. इतलेंच की ताच्या सांगात चिपकोन रावया. ताच्या सांगात एक जावन रावया. ताचे थंय आमी होंदवून रावया. तोच आमचो आदार जावन आमचो आसरो जावन आमच्या जिविताची वाट जावन हर एक समज सांबाळतलो. रचणार बसणार आसरो जावन आमच्या थंय सदांच आमकां राखून आनी सांबाळ व्हरतलो आमचो देव तो जावन आसा. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळा त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. वाकणया दिनवास ह्या गायनांत ताका आमी स्तुती करता आसतना हांगा 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Somia tuve que loitoso Siva zauncha eliaso Somia ada di kurpeso Mokuru eka mekaso Somia tuve que loitoso Siva zauncha eliaso Somia adar di kurpeso Kante bole tumi
सेवा दिया खाते बोळे तुम्ही जया म्हाका साथ तुम्ही दिया पेल्याचे पाय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो. प्रेज द लॉर्ड. अनिता डिसोजा म्हणली एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भयणीचो नातू 2.5 वर्सां जाल्यारी उलयनातलो आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसारनासल्ल्या. आतां तो चेरको 80% उलयता आनीकी क्लियर उलयतलो म्हूण देवा थंय आमी बरवस्तांव. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या जाग्या विशांत जायते प्रॉब्लेम आसलें आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसारनासल्ल्या. आतां आमचे सगळे प्रॉब्लेम क्लियर जाला. त्या पासत धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. मिशेल म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव सुमार तेंपातावन काम सोदून आसली तरी म्हाका काम मेळोवनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसारनासली. आतां देवाच्या उतरां मरिफात म्हाका एक काम फावो जाला. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. जणेकले सकाळच्या वेळा साम चॅप्टर 86 वर्स 5 to 9 आमी जणेकले उसारया. हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सोम्या तू दयाळ आनी बगसूंक तयार तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमी तुजो मोग सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक म्हजे विनवण्याक कान दी म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या देवा मदें तुज्या सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच नात. सर्व राष्ट्र येवन तुझे आराधन करतली सोम्या आनी तुझ्या नावाची महिमा गायतली. प्रेज द लॉर्ड. फ्लाविया एलिझाबेथ म्हणली एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक काजार जावन 10 वर्सां जाल्यारी भुरगीं नातलीं आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसारनासल्ल्या. आतां तें गुरुवार जालां. तशेंच हांवें ताची डिलिव्हरी बऱ्या तरान जावचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसारनासल्ल्या. आतां ताची डिलिव्हरी बऱ्या तरान जावन ताका जवळीं चेडवां भुरगीं देवान ताका फावो केल्यांत. त्या पासत धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण हस्काव पेरिश्तावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका सुमार तेंपातावन म्हज्या कानांत प्रॉब्लेम आसलें. वाऱ्याक वेताना म्हजो कान मस्त दुखतलो आनी एक दीस रेतिरेच्या पयल्या दिसा फॅनाच्या लागीं हांव बसलीं आनी हांव म्हजो कान धामतलीं तरी साक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या कानाचो दूख नपैंच जालो. दुसऱ्या दिसा परतून त्या जाग्यार येवन बसल्यारी म्हाका कांयच दूख नातलीं. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. म्हज्या मोगाचेनो जाता जाल्यार एक कडेन आमचे दोळे धांपया. जावं फुरो तुमी खंयच्याय सुवातेर आसा देवाची उतार तुमच्या कानाक पडनासा. तुमच्या मतीन खंयचोय विचार आसा जावं फुरो
जांफ्रो तुझ्या मदीं खंयचे खंत आसा जांफ्रो जांफ्रो तुझ्या मदीं खंयचे कांतोणी आसा जांफ्रो जेन्ना ही बी रोड सायडीर पडल्या वेळार लोकांच्या पांयाच्या मुळान पडल्या वेळार ही बी म्हणूंक लागली सगळीं म्हाका गुड्डयतात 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 आवय सांगत आसतना सुरक्षीत तरान हांव आसले न्ही गी हांगा गुड्डयतात सगळीं म्हाका तीच बी गार्डनान पडल्या वेळार किर्लोन जड जावन रूख जावन सोबीत दवो दवो कापूस सुट्टा आसतना सगळो लोक संतोष पावन खुशाल पावन प्रत्येक तर त्या झाडारशीरच नदर लावन कितल्या लोकांनी फोटे काडले जांफ्रो एक काणी जाल्यार आज तुका आनी म्हाका आमचो जेजू ह्या झाडा बरी रुखा बरी सोबीत सुंदर करून वयर उबारतालोच त्या खातीर पडला म्हणून आज कोणी कितें सांगला म्हणून खंतीन बसच्या बदला आमच्या जिविताक वाट दोगोवच्या जेजूचेरच भरोसो दवरून ताचे ते वंदवन ताचे ते एक जावन रावया बापा तुका आमी अर्घ दिता आसतना आज मागता हांव आमचेले माग म्हणल्या प्रत्येक तरान आज कितले लोक आमचेले माग म्हणला घरचे वता पिड्यान आसल्या कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाचें इंटरव्यू आसा कोणा परगांवांत वचूंक आसा कोणाचे आज फ्लायट टिकेट्यो आसा कितले फ्लायटां कॅन्सल जावन आसा ह्या दिसांनी विपरीत पावसाद्वारे लुकसाण जावन आसा विपरीत पावसाद्वारे लोक पिड्यान पडला हे जण एकल्यांची गरजो आनी प्रत्येक जण एकल्याची विनवणी हे सकाळीच्या वेळार तुज्या मुखार दवरता सगळो दीस आसून सामको राख सांबाळवर तुज्या कृपेन भर तुज्या दैवी शक्तीन तुज्या स्पिरितान आम्हा सर्वांक भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन अशा मगाशी न्हू प्रत्येक तरान आज दनपारां 3 ते 4 भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष आराधन जावन आसा प्रत्येक अनाउन्स केल्या प्रमाणे 26, 27, 28 जुलयाच्या ह्याच म्हयन्यांत आमची रेसिडेन्सी तुमची नांवां वेगळी ह्या वॉट्सॅप नंबराचेर दाखल करा म्हज्या मगाचे न्हू 7 ते 12 वरां लायव्ह आराधनाचो 4थो दीस जावन आसा कोणाकी तुमकां भाग घेवंक जाय जाल्यार प्रत्येक ते लिंक आसतले तातूंत क्लिक करून तातूंत तुमी जॉयन जाया तशेंच अनाउन्स केल्या प्रमाणे ह्या ब्रेस्तरां दनपारां 1 वरां तावन 6 वरां विनवणे खातीर पवित्र सक्रमेंत भायर दवरतले 7 तावन 9:15 विशेष आराधन आनी पेकोणी आनी जेरिकोचे मागणे आराधनांत आसतले तशेंच म्हज्या मगाचे न्हू डिवायन स्प्रिंग रिट्रीट सेंटर गोवा बॉर्डरा लागीं थंय 19 तारखेर एका दिसाची रितीर आसा तातूंत आमचे टीम आसतले सकाळीं 9:30 तावन 4:30 पर्यंत हांव मात्र त्या सुवातेर आसचो ना टीम आसतले त्या खातीर ह्या सगळ्या गरजा खातीर आमी मागया आनी प्रत्येक त्या दिसांनी विशेष रितीन आमी तुमच्या पेटिशना खातीर तुमच्या गरजा खातीर आमी मागून आसा प्रत्येक तरां देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यां प्राप्त करून दी तशेंच 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड नेल्ली कार्डोजा म्हणली भयण कलमडी तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या दाव्या पांयाच्या गांठीचें ऑपरेशन मार्च म्हयन्यान जाल्लें तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासली आनी म्हाका आतां बरेंपण मेळ्ळां म्हजी दुसरी साक्ष म्हजो पूत दुबय काम करनासलो आनी ताचें काम गेल्लें तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव आतां ताका एक काम मेळ्ळां तशेंच म्हजी तिसरी साक्ष म्हजो दावो कान दूख उटल्लो तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलीं आतां म्हजो कान दूख गूण जाला त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या घोवाक दांताचें इन्फेक्शन आसलें ताका कांयच जेवंक जायनासलें ताणें कांय खायचें जाल्यार तें उदक करून खायचें आसलें तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव आतां तो हुशार आसा त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हजो पूत 3.5 वर्सांचो तो शेळीन मस्त कश्ट येवन आसलो
ताका राती न्हीद येनातली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलें. आतां तो बरो जाला, ताची शेड संपूर्ण गूण जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स, हांव म्हज्या घोवाक बरें काम मेळच्या खातीर मागोन नासलीं. आतां ताका एक बरें काम फावो जाला. तशेंच म्हजी तिसरी साक्स, म्हज्या बायेक तिसऱ्या फावटी डेंग्यू आयिल्लें. तें मस्त टेन्शन करनासलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव. आतां तें बरें आसा आनी ताचो ताप गूण जाला. त्या पासत देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. प्रेज द लॉर्ड. सुनीता म्हणली भयण बेंगळूर तावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हज्या घोवाक कामांत बरें प्रमोशन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव. 1 वर्सा उपरांत म्हज्या घोवाक प्रमोशन मेळ्ळां. त्या पासत देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.